Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. काय न्हू, पूण ह्या वेळाचेर खरो म्हणशी जाल्यार घरान बसल्या नंतर लोकांक विचार करपाक टायम आसा की आमच्या जमनीक की आमच्या ह्या भागाक कसलें नेतृत्व जाय, तें खरेंच सामान्य माणसा बरोबर आसता, जे 24/7 लोकांक लागून उपलब्ध आसता. काय जिखोन येयल्या नंतर हेंचे वेगळे वेवसाय आसात, ते वेवसायान हे मग्न आसतले आनी ते इन्वेस्टमेंट घातलेले आसता ते थंयसून परत भरून ते हांगासर परते इन्वेस्टमेंट करपाक जाय. सो लोकांक, लोक हांगासरले पूर्ण जागरूक आसात आनी म्हाका खात्री आसा, सो विकास जसो दिसपाक जाय आसलो, हांव परतूय म्हणटा की डेवलपमेंट हो कंटिन्युअस प्रोसिजर, खंयच्याय सरकार येवनी तो कंटिन्यू वचपाक जाय. पूण थंय जर तिका एक प्रायोरिटी दिवप आसता, ती जर प्रायोरिटी दिली ना जाल्यार तो फाटीं उरता आनी ताका लागून जसो जावो तसो डेवलपमेंट दिसलो ना. आनी तुमी ते काडल्यात आनी कोड लायले आनी तेचो तुमी स्क्रॅप करून उडयले. ओवरनायट कोड लागोंक शकना. कोड हो पयलीं ठरलेलो आसता, सादारण अमक्या म्हयन्या पयलीं निवडणूक लागतली, बाकीचे प्रचार कार्य बिर्य सभा बिभा सगळ्यो चलताल्यो. जेंकां जायो सिलेक्टेड, जेंकां नोकऱ्यो दिवपाक जाय आसल्यो तेंकां तुमी ओवरनायट सगळ्यांच्यो ऑफर लेटर्स आनी अपॉयंटमेंट लेटर्स दिल्यात तुमी. बाकीच्यांक फक्त वेटीज धरून दर वेळार तुमी निवडणुकीक आमकां जाय ना, आतां तुमचें तें आसा, फुडलें सरकार येयलें काय आमी तें घेतले. हांव फक्त याद करून दिता, तुमी फ्लॅशबॅकान चला, 16 ते 17 ह्या काळान चला, मदल्या 4.5 ते 5 वर्सांत कित्याक तुमी नोकऱ्यो भरच्यो ना?